Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. सीएमान सांगलें म्हाका 2 म्हयन्याचें आमी एक्सटेंशन करया. त्या प्रमाणे आयज सुटी जाली ईदाची, त्या कारणान हे एक्सटेंशनाचो प्रोसेस जालो ना. म्हाका दिसता सोमाराक दनपार म्हटल्यार तांकां रिन्युअलाची ऑर्डर येतली संजीवनी. तांकां मुख्यमंत्र्यान सांगलां कोणाकच 86 जे वर्कर आसा तांकां काडले गेले वचचे ना, तांकां दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक आमी ट्रान्सफर करतले, ना जाल्यार तेंचो वन टायम सेटलमेंट जातलो. कामगारांक पंच सरपंच झेडपीचो तेंको. 86 कामगारांक सोमारा रिन्युअल मेळ्ळें ना जाल्यार आंदोलन खर करपाची शिटकावणी पुती गांवकारान दिल्या. आमी रिन्युअलाक मान्य ना, हांगा रिन्युअलाचो प्रश्न येना. आमी आमकां गोविंद गावडेन पयलींच क्लियर केला, जो पर्यंत तुमकां दुसरे हे फॅक्टरी आपूण 9 म्हयन्यांनी रिन्यू करता म्हूण सांगलें लास्ट टायम, आनी जो पर्यंत रिन्यू ही फॅक्टरी रिवायव करतलो आनी नवी करून ती फॅक्टरी चलयतलो 9 म्हयने फुडलो सिजन हो आमी चलयतले अशें ताणें गेले फावटी तुमच्या समोर सगळ्यां समोर सांगलें. सोमारा पर्यंत तुमकां ऑर्डर जर ऑर्डर तांणी सांगलें की 2 म्हयने दिना जाय जाल्यार मंगळार दिसा सकाळीं आमी पावसकर मिनिस्टर जो आसा ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो आनी हांगाचो आमदार आसा ताका आमी रिक्वेस्ट केला तूंय आमच्या बरोबर आसपाक जाय आनी गोविंद गावडेच्या घरा कडेन आमी धरणां धरतले. फॅक्टरीचें लुकसाण वाडटा म्हूण ती चलोवप शक्य ना म्हूण मंत्री सांगता. साकर जी आसा संजीवनीक 1 किला फाटल्यान 70 रुपया मोडची पडटा, 30 रुपयान ती साकर विकली वता, वयले 40 रुपया उदकां वता. हे उदकां वचचें न्ही म्हणून सरकाराचो हो एक्सायज आसा. पुती गांवकार म्हणटा फॅक्टरी लुकसाणींत वचपाक कारण करप्शन. तांच्या हातान फॅक्टरी दिल्यार ती चलोवन दाखोवपाची तयारी आसा. आज जे हांगा उलयतात की 70 रुपया किलो पडटा मॅन्युफॅक्चरींग कॉस्ट, हो हें चुकीचें आसा. कारण गेल्या सिजनाक गोविंद गावडे जो मिनिस्टर आमचो आसा तेच्या समोर हांवें क्लियर सांगलेलें आमकां जर तुमी 2.5 कोटी रुपया दिता जाल्यार हो सिजन आमी तुमकां चलोवन दाखयता. ही जर फॅक्टरी लॉसान जर गेल्या जाय जाल्यार एका मेन कारण हांगातलें करप्शन. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.